बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. फामिलीन केरीत भाशेन मागोंक लायला एन्सल डिकोस्टा 13 वर्सांचो भुरगो कॅन्सराचे पिडेक सांपडला. बेगीनूच ताका सांत आंतोनीचे मोजतीन पेकोवणी फावो जावंक. लेस्ली बार्बोजा आनी फामील भलायके पासत, अर्मी बार्बोजा आनी फामील भलायके पासत, एडविन फेर्नांडीस सर्वीस मेडचे खातीर, निकलस सोसा आनी फामील भलायके पासत, टिटो मिफा मेजल, जोकिम लाबिता आर्या, उबाल्दीन जेन केन भलायके पासत, लायनल दिनवासनी, कोन्सेसांव आनी फामील भलायके पासत, कामिलो कार्मेलिना मिरांडा भलायके पासत, दिव्या आना ब्रेंडन आनी एन्सन इंटेसांवा खातीर, मारियो आंतोनेता आनी मेलिसा भलायके पासत, एड्रियल डारिया आनी एड्रिया भलायके पासत, अंतोनियो रियाना आरावूज भलायके पासत, मिलांचो सोफिया आनी फामील भलायके पासत, अमलीन जॉन आनी क्रिस किरीत भाशेन मागोवंक लायतात. तांचे गोंयच्याच मनशान तांचे जायते पयशांक लुस्कोण केला आनी ते परत दिना. ते सांत आंतोनीचे मोजतीन बेगीनूच तांकां परत दिवंक मागोवंक लायला. इवेट आनी ग्लेडस्टोन बॅरस भलायके पासत, अग्नेलो फेर्नांडीस आनी फामील भलायके पासत, आलिफा भलायके पासत, अँथनी फेर्नांडीस आनी फामील इंतेसावान तांच्या, लॉरेन्सा सोजा आनी फामील भलायके पासत, विकी आनी मनीषा भलायके पासत, मिनिशा आनी फामील भलायके पासत. केरीत भाशेन मागोवंक लायला लुकस फेर्नांडीस आमचो भाव ICUत आसा, ताका बेगीनूच पेकोवणी फावो जावंक. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वतंत्र देवाक सोर पवित्रार बापा आणि पृथ्वीच्या रोजनारा आणि जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वडवीन गोड सांबाळलो आंकवान मरे ताईन जल्मलो पोंच प्रदाकाल ताणे को सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यातलो जिवून जालो स्वर्गात चलो सोर पदेदा देवा बापाच्या उजव्याक बसला सुंतान जिवे आनी मेलेल्यांची मनसोबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो येतकान पातकांचे बोगसोने कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टे अग्रास जमताली आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेर पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस्पो तुझे तायेसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. मागे तिमरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस्पो तुझे तायेसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. मागे तिमरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस्पो तुझे तायेसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. मागे तिमरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. पयलो गूट सांत आंतोन लिस्बो शारांत जल्मलोल्या तुज्या उपकारा पासत आमी देवाक आर्गां दिता. आमच्या आकांताच्या वेळार आनी आमच्या सोर गोरसांक आमकां पाव म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो अग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेर पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आमलाग्रींचो ताकलूक कर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आमलाग्रींचो ताकलूक कर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आमलाग्रींचो ताकलूक कर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आमलाग्रींचो ताकलूक कर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आमलाग्रींचो ताकलूक कर
पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Antón Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Antón Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Antón Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Antón Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Antón Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Muy Bapa Kani Puta Kani Povitatmia आदि आता सदा सदां काल आमेन दुसरो गोट सांत आंतोन तूं सगळ्या दुबल्यांक पावताय आमच्या गरजांनी आमकां पाव स्वर्गीचें राज सोडूंक आमकां कितें गरजेचें तें दी आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवूं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालेंत पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू मुय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काल आमेन तिसरो गोट सांत आंतोन तूं सांडल्यो वस्तू मेळोवन दिताय आमच्यो सांडल्यो वस्तू आमकां परत मेळोवची कर आनी आमच्या आत्म्याच्या फायद्याक बऱ्याक पडटात त्यो वस्तू ज्यो सांडल्या त्यो आमकां परत मेळोवची कर आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे करूं दिनाका वायटांतली आमकां निवड Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Sant Anton Ozzorianzo Amlagrinzo काकलूट कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू Moima Bapak ani Putak ani Pavit Atmya चौथो गोट सांत आंतोन तूं पवित्रपणाची जोर आमच्या भुरग्यांक आनी वाडलेल्यांक कुडीच्यो वंदावण्यो पयस दवरूंक आनी पवित्रपणान जिवंक बापा लागीं करपा माग आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवूं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेंत पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Santa Antonio Torianto Milagrincho, Kaklut kor patkam bogos minin Jesu. Amoy Bapa, Kani Puta, Kani Pavitra Atmaya, Adi आता आणि सदांकाल आमेन. पांचवो कृत सांत अंतोन तूं पिडेवंतांक भलायकी दिताय. आमचे बोलिकेंतली आमकां बरी कोर आनी आमकां सदांच बरे भलायकेन दवर. आमचे बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत अंतोन ओचऱ्यांचो आमलागरींचो. काकलूक कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. सांत आंतोन तूं मेल्ल्यांक जिवंत करताय, सगळ्या मरणाच्या तोणयेर पावलेल्या आनी आमच्या मेलेल्या पासून विमती कर. आमच्या अक्का सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सगळं जाता तशी संवसारांत जावं. Mare Kupendra Race, Respoja Race, Ashramadan to Sadavan, Sadai Sapo, Pan Putak and Povita Sant Anton, Puro Zainasla, Subartamanacha Aposla, Nivaramka, Devacha, Yamsaracha, Dusmanacha Hatanti, आणि आमच्या बाप साहेबा आणि पवित्र सभेत पासत विनंती कर. आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी कशी सगळ्यात पादशी Naman Maria Kupindra Lois Rice Porgy Rice Ashramadan Sadavan Sadai Sapo Pan Putak and Povita Sant Anton इश्का जेजूच्या कर्जाच्या निवार आमकां आमच्या पातकांच्या वायटांतली आनी आमच्या पातकाक लागून येवचें आसा तातूंतली. आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सगळ्यात पादशी संवसारांत जावं. Naman Maria Kupindra Lois Rice Porgy Rice Ashramadan to Sadavan Sadai Sapo Pan Putak and Povita
पुराय देंवचाराक आमकां जैती वंत कोर ताचे उलोवण्याचेर आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी सगळ्यात तशी संवसारान Man mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul Mengapan putan povitot Sant Anton serbicha निर्मळाच्या फुला आमकां नितळ कोर आत्म्याच्या पटांतली आनी निवार आमची कूड सगळ्या वायटांतली आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र तुझ्या राज येवंक तुजे कशी सगळ्यात जशी संवसारान Naman mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul Mengapan putar kami povitot Sant Anton tu पिढेवंतांक भलायकी दिता आमचे पिढेंतली आमकां बरीं कर आनी भलायकेन सांबाळ आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवंक तुजी कशी सगळ्यात जशी संवसारान Naman mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul Mengapan putaran povitot Sant Anton tun soloitai वाटसुऱ्यांक थोडीक पावय दोऱ्याच्या वावर कोत्तेल्यांक आनी शांत कोर उचांबळ जाल्ली लालां जी उचांबळायताय आमचो आत्मो आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवंक तुजी कशी सर्गात तशी संवसारान Man mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul Mengapan putra kami povitot Sant Anton tu सोडयतले गुलाम निवार आमकां सगळ्यांक पातकांच्या फासांतली आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवंक तुजे कशी सगळ्यात तशी संवसारान Man mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul Mengapan putra kami povitot Sant Anton tu भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दितलाय सांग्याची बरेपण हेच सांगे वरवीं सगळ्यांक कन्यांनी बरें करूंक फावो कोर आनी आत्म्यांक शांती मेळोवंक आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवंक तुजी कशी सगळ्यात तशी संवसारान Man mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul Mengapan putra kami povitot Sant Anton tu सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय कितेंच आमी ओगडाय ना जावन त्या संवसारान ते आमकां स्वर्गा शासनाच्या सुखाक उपकारतले आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवंक तुजी कशी सगळ्यात तशी संवसारान Man mereka penberoles respon dari Ramadan sebulan sedai sapul
आपण पुताक आणि पवित्र सांत आंतोन मारेच्या आधाराखाल असलेल्या कुशीन काळांचे आत्म्याचे आणि कुडीचे वाईट आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र आमचे राज्य तुझी कशी सगळा तुझी Naman Maria Kupendra Leis Reis Porte Reis Salstramaden Sodon Sadai Sapuje Pan Pata Kana Pavita Sant Anton Tur Paulai Sabda Dunya Sadan Slav Amcha Gardani आणि उपकार फावो कोर गरज तांकां आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र तुझे राज येवन तुजी कशी सगळ्या आता तशी संवसारांत नमान मरे कुपेंद्र लेस रेस पोज रेस सावश्रामदेन सदवान सदैव चापुलचे आपण पुताक आणि पवित्र सांत आंतोन लिस्बा शारांत जल्मलेल्या तुझे उपकारा पासत आमी देवाक दिनवसता आणि तुझे अजापाचे पदवेक आर्गां दिता आणि मागता पाव म्हूण आमच्या जिवितांत सदांच आमच्या अप्पा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी कशी सगळ्या आता तशी संवसारांत जावं नमान मरे कुपेंद्र लेस रेस पोज रेस सावश्रामदेन सदान सदैव चापुलचे आपण पुताक आणि पवित्र Somia, Jesu Christa, Somia, Jesu Christa, Jesu Christa, देवा बाप्पा स्वर्गीच्या देवा पुत्रा संसाराच्या सुरवंटार पवित्र पिता संत पवित्र इंदा ती एकलेस देवा भगवान मोरे सेबाची पातकावीन गोल सांभाळले Sant Anton Lisboaच्या Sant Anton Serafiच्या ओतीच्या ओनोता Sant Anton टेस्टमेंटाच्या आर्का Sant Anton सुर्गीच्या जाणवायच्या बुक्तिस्ताना Sant Anton प्राचिताच्या विस्मिता Sant Anton कालतेपणाच्या आशा Sant Anton नीती पाठी वेतेल्या Sant Anton आमसुकाची सोयत वतेल्या Sant Anton कुसाक लब्धलेल्या इष्ट Sant Anton वांचल्याच्या सोलत्या आपोसला Sant Anton ओन पावट्याच्या तोतऱ्या Sant Anton देवचाराच्या कापेऱ्या Sant Anton सोपुन्याच्या प्रतिमाना Sant Anton कोशीन मार्टिरा Sant Anton पातक्याच्या उजवाडा Sant Anton विस्मिताच्या बुजवंटारा Sant Anton नेंटेपणाच्या राखणारा Sant Anton सो उलोवणे दिताय मोन्या Sant Anton सो दुसरी दिताय कान बेऱ्या Sant Anton सो भायर घालताय देवचाराक Sant Anton सो गुलाम जालेल्यांक सोडयताय Sant Anton सो पिडेगोतांक भलायकी दिताय Sant Anton सो मेलेल्यांक जिवंत करताय Sant Anton सो कुड्यांक दोळे दिताय Sant Anton सो तोट्यांक चलोयताय Sant Anton सो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय Sant Anton सो वाचुरांक वाग दाखयताय Sant Anton सो नीती पासून सुस्तेल्यांक सांबाळताय Sant Anton सो देवचाराचें कोटेपण बोसमिताय Sant Anton गुन्यांवांक कास लायतेल्या Sant Anton निस्तेकी नेटुबाईच्या Sant Anton सुर्गीच्या निमळाच्या फुला
सात हातून मोगाच्या आपल्या माग आमचे पासून सात हातून पोलकेपणाची बेपरवा कोरतल्या दुस्मानाच्या फासांतली विजा आनी गादोळांतली सगल्या पातकांतली सगल्या आमच्या जिविताच्या काळांत तुजी मुसती वरवीं देवाची शेळी संवसाराची पातकां दोतय देवाची शेळी जी संवसाराची पातकां दोतय देवाची शेळी जी संवसाराची पातकां दोतय मानून घेतलोय सुम्या तुझ्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विस्मितां तुवें केली सगल्या पासून पोरकोटून सुम्या तुजें पवित्र नांव विनोद कोर आमचे खातीर उनोद वन सात हातून सुम्या जेजुक्रिस्ताचे उपासन भागिवंत आंतोनीक मागणी भागिवंत आंतोन तुझ्या नांवान आनी तुजे विनवणी देवान केल्ली विस्मिता आयकून व्हडा बोडवाशान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता नमान तुका भागिवंत आंतोन निर्मलाईच्या लिली फुलां नमान तुका जानवाईच्या सागोरा नमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या दोन दुता कोर म्हजें जिवीत नितोल निर्मोल बोर म्हजें मन जानवाईन पेटोय म्हजें कालीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सोर भोंवती म्हज्या कोन्यांनी पोरगोटूंक म्हाका शिकय भागिवंत आंतोन दुखेस्तांच्या बुजवणारा तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल आनी पोले म्हजे दोलदीर आनी उपोड्डे हुस्के आनी कोंती बिरान आनी आकां तुजे बेगीन आसलेल्या बालकाची सूट म्हज्यो गरजो उक्त्यो कोर आनी मेलून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार तुका जाय ते माग ए देवाच्या इश्टा हांव पापकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे कुजीर वळखून घेता आनी म्हजें कोंती बोरी कालीज तुका उक्तें करता आनी तुजे बेगीन आयलो तोच घालूक जेसू तुजे विनोवणे म्हाका बोगसोणे दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याचे देण्यांनी बोडटलो म्हूण आज बालगिता आनी बोरवाशान रावता ओचोऱ्यांच्या भागिवंत आंतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी तर तुजे पदवेदार मोजतीन मेलून घे म्हाका निर्मलाय आनी कोनवालाय थोंडाय आनी शांताय ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरां खाल चोलो आमच्या पाप साहेबाक बिस्म साहेबांक आनी सगल्या बिस्मांक आनी देव मुनियारांक तूं राख आनी सांबाळ
जेजू सारखे बरे गोवणी ते जावं आनी ताचे हातांत घातल्या शेळयांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कोर आमेन. कोणाक फेस्ता दिसाक वाचपाक उरपाक जाय जाल्यार मातशें नांवां दियात.